फर्स्ट ऑफ ऑल आयच्या दिसाक तुमकां एक विश यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे. आनी जेन्ना आमी तुमचो बर्थडे सेलिब्रेट करता म्हणून जाल्यार ही 4.5 वर्सां जी आयज पासून म्हणल्यार जाता, जी तुमची आमदारपणान पळयत जाल्यार कशी जालेली आसा जेन्ना तुमी आयज बर्थडे सेलिब्रेट करतात. ओके. पयले सादीत थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. सांगचें म्हणल्यार ही 4.5 वर्सां जी आमी काडल्या ही ही लोकांच्या आदारान, लोकांच्या सपोर्टान आनी तशेंच देवाच्या आनी आमच्या मामीच्या आशिर्वादाचेर आयच्या दिसा पासून आमी जाता तशें हांवें बऱ्यांतल्या बरें लोकांची कामां करपाक केल्या. आनी खुबशीं कामां जी मामीची इम्पॉर्टंट कामां, आमच्या मामीची पेंडींग कामां, ती म्हाका कामां कशीय करूंक जाय आसली केलेली. आनी ही कामां हांवें जाता ते भाशेन केल्या. खुबशीं कामां केल्या आनी खुबशीं आमची कामां उरल्या. शक्य त्या टायमार कितें जातालें, तेन्ना मामी जेन्ना कामाक वताली तेन्ना खुबशे पॉलिटिकल इंटरफियरन्सान मामीची खुबशीं कामां आमची पेंडींग उरलेलीं, वद्दूच जालेलीं आनी वद्दू जावंकूच ना. एक कडेन टेंडर जाले, पुराक मारले. कम्युनिटी सेंटराचेर तुका सांगता, आमचे कम्युनिटी हॉल आमचे येवपाचे आसले आमच्या ग्रावंडाच्या सायडीक. थिंगासर कितें जालें, टेंडर जालो, सगळें जालें आनी कॉन्ट्रॅक्टर येयलो. कॉन्ट्रॅक्टर तो कोण येयलो, दोनापावल रावपी तो येयलो आनी ताका तो कॉन्ट्रॅक्ट पडलो. आनी तेणें फावंडेशनां मारले आनी देरेपॅन थिंगासर इंटरफियरन्स जालें, पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जावन हो पावलो. एका सांगलें आउट ऑफ स्टेशन वच. मागीर आमचे लोक सगळे काडले आमी. मागीर मोर्चा काडले तेज्या घरा. मोर्चा काडून मागीर कितें जाता, मागीर न्हू लास्ट मोमेंट तें कांयच जावंकूच पावना, तें पेंडींग उरलें. ते पासून काम आतां हांवें पाटराय सीएम ऑनरेबल सीएमान म्हाका खूब सपोर्ट केलेलो आहा सगल्या कामांनी. आनी ते कडल्यान हांवें आतां थिंगासरूच हांवें कम्युनिटी सेंटर घालपाक केला त्याच जाग्यार. कित्याक म्हाका डिले कित्याक जालो, म्हाजें कम्युनिटी सेंटर येवपाचें आसलें आमच्या हिंगा आमच्या मेर्शे वाडी. थिंगासर एक एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिस येवपाचें आसलें, व्हडली बिल्डींग येवपाची आसली. त्या बिल्डिंगाच्या वयर हांवें ऑनरेबल सीएमा कडेन हांवें मागलेलें की थिंगासर म्हाका एक हॉल बांदून दिवचें म्हणून. कित्याक वयर तर हॉल बांदलें न्हू, कितें आसता तेका कॉलम आसना, तेका एक बरी हायट मेवता आनी बरें करपाक बरो प्लॅन केल्लो सारको. आनी तेका 4 व्हडल्यो लिफ्टी धरलेल्यो लोकांक जाय तशें वचपाक चडपाक, व्ह्यूय बरो मेळपाक आनी इतल्या बेस्ट सारकें आमचें कम्युनिटी हॉल जावपाचें थिंगासर. तें जाल्यार एक कोर्ट ऑर्डरीक लागून तें मातशें आमचें प्रोजेक्टूच तो बंद पडलो. कित्याक हायकोर्ट कित्याक जालो, हायकोर्ट ऑलरेडी त्या टायमार कंप्लीट जालो न्हू, हायकोर्ट जालो. ही कामां आमची बंद पडली. तशें न्हू खुबशीं कामां मामीची ही जी पेंडींग आसली ती हांवें चालू केल्या. मेर्शेचो ग्रावंड मामीन वोद्दू केलो आनी मागीर अशेंच आमचें काम बंद पडलें. तें हांवें कंप्लीट केलें. आतां तें म्हाजें काम चालू आहा, तें एनी टायम जातलें. तशेंच आमचे मागीर रस्ते, कितलेच रस्ते आमी घेतलेले. एक कडेन ते थोडे रस्ते बंद आसले ते आमी चालू केले. मागीर ते आमचें एक सपन आसलें मेर्शेन एक हेल्थ सेंटर बांदपाक. हे हेल्थ सेंटर इतलें इम्पॉर्टंट आमच्या लोकांक, कित्याक त्या टायमार मामी कडेन लोकांनी मागलेलें. तशेंच जेन्ना हांव इलेक्शनाक भोंवतालो, आमचे वाडीच्या लोकांनी बायलांनी म्हाका चड मागलेलें की तांकां हेल्थ सेंटर जावं म्हणून. आनी ते म्हाका मामीचें सपोर्ट न्ही तें म्हाका जायच आसलें, तें एक हांवें फुलफील केलें. तशेंच बोडोचे तळ्याचें त्या टायमार अशेंच मामीन असो एक प्रोजेक्ट पास केलो 9 क्रोजाचो. तेन्ना जेसीबी बाय येयली, आमची चेन जेसीबी येयली आनी काम चालू केलें. सगळे जाणटे एकठांय जाले, आमचे थिंगचे सिनियर सिटीजन. थिंगासर बरें इनॉग्रेशन बा करून, फुड्सा कडेन रोजार बा करून आमी चालू केलें. थिंगासरूय मागीर पॉलिटिक्स जाली आनी कोणें बोलत्यानूच उठयलें की थिंगासर मामी व्हडली टांकी बांदता म्हणून. कित्याक टॅक्निकली तुका बोंडोवच्या तळ्याक तेका टॅक्निकली नांव आहा कितें, टँक म्हणून. तेका टॅक्निकली टँक म्हणटा तेका. ती तळें लेक वो म्हणना तें टँक. तेका लागून तें टँक म्हणलेले फावट कोणें तरी लोकांच्या मनांत घालें की थिंगासर एक टांकी बांदता, तेका दुरीग बांदता. रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें. आमचें अशें आसलें की बोडोचें थंय आसा पळय तेच भाशेन घोट करपाक. आसा पळय तशेंच. जेन्ना एके सायडीच्यान फातर आहा आनी एके सायडीच्यान माती आहा, झाडां बा जाल्या ते सायडीच्यान. हुंयच्यान पळय फातर, ते फातर कित्याक घालता, ते फातर न्हू केन्नाय झाडां जायना जावपाक घालता. आनी जेन्ना झाडां जाता न्हू बांदाक, कितें जाता तेजी मुनां भितर वयता आनी ती बांद मागीर ते एक पाट झाड तर मेलें, ती झाड कुसता आनी ती न्हू मागीर कितें जाता, उदकाची सिपेज जाता. तेका लागून ते फातर मांडटा. ते सायडीच्यान मामीन थिंगासर उदीक पाजरता म्हणून 4.5 मिटराची कॉंक्रिटाची वॉल येवपाची उदकान भितर. आनी आमची फी बा हेका तेका व्हील गेट आहा, ती व्हील गेट असो सिस्टम केल्लो की ही सगळीं शेतां रोवपाक 4 म्हयने पासून तेजे उदीक आदी सप्लाय जाताली. 2 तळी आहा.
आमचे बोणोचे तोय आहा आनी चोकलायत माड्डीर म्हणून तोय आहा. हं. ते बोणोच्या तळ्याच्या उदीक माड्डीर तळ्यान येता, थिंगासर एक विल्ट घेता आनी थिंगचे उदीक मागीर सगळ्याक आख्ख्या कालाप्रमा सप्लाय जातालें. तेच म्हाका मामीचें जोपण आयलें मागीर तें करपाक. आनी कित्याक हें न्हू मातशें ती आमचे वाल तो वीक आहलो म्हणून सिपेज जाता म्हणून एक दीस एसेंब्लीन हांवें हेका कितें केलें एसेंब्लीन डिस्कशन करून एसेंब्लीन उलोवन हांवें एकूल्यान एश्युरन्स घेतले कोण आमचो सुभाष शिरोडकार आनी तेणें म्हाका एश्युरन्स दिलें आपूण येता म्हणून पळोवपाक आनी ते डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर तें करपाक केलेलें आमचे थंय. हं. तें कितें जालें जेन्ना तेका सुभाष शिरोडकार येयलो आनी आमचे लोक येयले तेन्ना कोमितादीचे येयले. कोमिताचो थिंगा एकलो पिटर म्हणून आहलो तेंचो कोमिताचो तो येयलो आनी तेजें जालेलें मनान तें चालू करपाचें काम. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें जेन्ना काम घेता न्हू तेन्ना तेका केस बा लागना. हं. तुजे तो दोगांयचे केस बा चलता जावं एक बिल्डींग आहा आनी बिल्डींग मोडपाची आहा आनी तेतून जर कोणाची केसी चलता जाल्यार ती केस सेपरेट उरता. तुका डिजास्टर मॅनेजमेंट तुका ती बिल्डींग बांदून दिता, स्ट्रेंथन करून दिता मोडपाची आहा जाल्यार. तेच भाशेन आमचो बोडोचे तोय आमचें घट करपाचें आसलें. आनी तो येयलो आनी तेन्ना तो कोमिताचो तो येयलो फायली घेवन येयलो आनी म्हणालो सर म्हणालो हे म्हणालो 15 दिसा भितर ऑर्डर जावपाची आहा म्हणालो आमच्या फावरार तेंच्या फावरार कोमिताच्या फावरार. हांवें ताका खूब सोज मारलो आरे बाबा तुमचे 15 दिसांनी ती केन्नाच जावची ना रे म्हणलें तुमची ऑर्डर. तूं म्हणलें बेश्टी कितें सांगनाका काम करूं दी म्हणलें ऍटलिस्ट तें काम करून वचपाचें त्या टायमार कित्याक एसेंब्लीन तेणें एश्युरन्स दिलेली. मागीर आमचो ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकार म्हणालो कितें 15 दिसांनी जावपाचें जाल्यार रावया म्हणालो. आतां हांवें ताका सांगलेलें इतलें मात तरी पूण जालें कितें आतां पळय 15 दीस आतां हे खबरेक आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक 3 वर्सां मायज जालीं. हं. आजून पासून ती केसीची ऑर्डर जावंक ना. पयलीं ऑर्डरी आमी जाणा थिंगा 10 वर्सां लागता. आतां पळय तें काम जालेलें म्हाजें तें काम मामीचें काम जावन वचपाचें. म्हाका इम्पॉर्टंट म्हाका मामीचीं कामां म्हाका प्रायोरिटी दिवपाची आहा आनी मामीन जीं कामां घेतलेलीं न्हू सगळीं लोकांक विचारून लोकांच्या बऱ्याकूच करपाक केलीं कित्याक लोकांच्या आमच्या लोकांची चिंतून म्हणजे कितें लोकांच्या बेनिफिट्साक म्हणजे शेताची कामां आसलीं बांदाची कामां आसलीं कितले आमी बांद पळय आतां घट केलेले आहा. आमच्या सांताक्रुजान हांव जिखोन येता ती एक वाव आहलो बोंडूच्या ट्रॅक्सान तो हिंगा येतालो वालाखानी कडेन. हं. तो वाव न्हू 45 इयर्स जालीं तो वाव दिश्टीच पडनासलो. तें शेत कशें जालेलें कोणाकूच खबर नासली. मागीर एकलो आमचो सिनियर सिटीजन आमकां मेवलो थिंगा तेणें सांगलें बाबा तिन्नाच्यान ही आमचो तो वाव म्हणून वाव आहलो म्हणून. मागीर हांवें घरा कडेन तो प्लान काडलो आदलो त्या प्लानाचेर तो सारको दाखयलेलो आहा. त्या प्लाना प्रमाणे मागीर आमी तो वचून तो वाव चालू केलो. तो सारको आमचो एक बांद आहा थिंगासर त्या बांदाक काना कडल्यान तो सारको बांद वचून बालाकानी कडेन वयता. तो हांवें आतां चालू केला. आतां उदीक थिंगासर येता प्लस तेका फोंय घालपाचो सिस्टम केला. तो बांद हांवें चालू करून दिला आनी आतां कितें उमेद भोगता कित्याक खुबशे लोक आतां आमचें शेत रोयता. फाटलीं 4.5 वर्सां पळयत जाल्यार तूं रस्ते म्हण नाका तो फ्लायओवर म्हण नाका तो ह्या सायडीच्या मेन रस्ते म्हणा लायटी म्हण नाका हाव इट हॅज बीन लायक कितलीं कामां करूंक शकलेलो आसा तुमी. आतां कितें आसता न्हू पळय जेन्ना रोडाचे तुवें म्हाका विचारला न्हू रोड कितें आसता चडशे पयलीं न्हू पॉलिटिशियन बा कितें करता रोड बा करतना इलेक्शनां लागीं पावले न्हू तेन्नाच ते चालू करता. तुमी चडशे पयल्यान स्टार्ट केलें. हांव तुका सगळ्यांचें सांगना थोडे तशें आसता थोडे इलेक्शनाच्या दिसांनी म्हणटा चल चालू करया आनी तांकां आतां तांकां दिसता कितें लोक आतां आमचे नको म्हणून आमचे लोक भरपूर शाणी. हांवें न्हू तसलें चिंतूंक ना. हांव जेन्ना जिखोन येयलो न्हू फस्ट टायमूच हांवें म्हाजे रस्ते जाता तितले चालू केले. तें पयलें आसतलें आमचे रस्ते सारके हांव इलेक्शनाक बराबर ना. आतां पासून म्हाजे 2 रस्ते पास जाले. सांताक्रुजान म्हाजे 11 crore 70 lakhsची एस्टिमेट जाल्लो तो म्हाजो पास जालो. तें म्हाजें आतां काम चालू आहा तें पावस जाताच. तसोच एक चिमला म्हाजो एक अबावट 7.5 crores एस्टिमेट जाल्लो तोय पास जाला. तें म्हाजें आतां ऑलरेडी हें जालें टेंडर जालें तेजें आनी तें आतां पावस जाता तें काम चालू आहा तेजें. आनी हांव लोकांच्या नांवान हांव ऑनरेबल आमच्या सीएमाक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक ताणें न्हू आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक केन्नाच फाटीं उडोवंक ना आनी केन्नाच ताका हांव तेज्या फुड्यान गेलो न्हू जाल्यार केन्नाच तेणें म्हाका ना म्हणूंक ना. सो डेव्हलपमेंटान तुका सदां हेल्प केलें. डेव्हलपमेंटान हेल्प केला आनी जाता कितें एक एक पाट कितें दिसता थोड्याक कितें दिसता आतां सीएम ताका दिसता कितें हांव म्हाका म्हाजी कामां चड करता मात जाता कितें जेन्ना तूं सीएमाच्या फुड्यान वयतलो सीएमाचो फूल सपोर्ट आहा म्हाका मात हांवें म्हणून ती फायल पयलीं प्रिपेर करची पडटा. लास्टाक ते सीएमाच्या फुड्यान वयचा पडटा सगळें एप्रुवल बा घेतकूच परतो वयचो पडटा सीएमाच्या फुड्यान. आतां हे तर एप्रुवलूच तूं करिना न्हू
आमी कशें वयतले तेच्या फुड्यान. तेका लागून आमचे सायडीच्यान आमी होमवर्क करूंक जाय. हांव म्हाजे पीएक घेवन एक एक पाट पर्सनल वयता. भायर एक डिपार्टमेंटान पासून वयता. कित्याक वयतर फायल बाय शिरकली कितें आसता, हांव चिंता कितें, हें लोकांचें काम. लोकांनी म्हाका निवडून हाडलां कामां करपाक, असो बसपाक न्हू. आनी म्हाका न्हू आमच्या टायमार सावन म्हाका लायक कामां करपाक, अशें लोकांचे मदीं. आनी हांव पर्सनल वचोन कामां करता, अशें घरा बसून न्हू. म्हाका लायक पळोवपाक काम कशें करता. आतां रस्ते पासून करताना आमी कितें करता, केन्नाय ट्रक येयलो हॉट मिक्साचो, आमी इल्लो मटेरियल काडटा, कागदाक घालता, चॅक करता. ट्रकाचो नंबर बरयता आनी आमी रायट्स म्हणून एक डिपार्टमेंट आहा, त्या रायट्स डिपार्टमेंटाक घालता. आनी एक पाट आमी देरेपेंत आमी ती गेज लायता पळोवपाक कितल्या डीप आहा कितें पळय ती. तशें तुका एक गॅरंटी दिवंक शकता. आतां आमी रस्ते केल्या, हे रस्ते तुका हांव आतां 10 वर्सां 15 वर्सां हाका कांयच जावपाचें ना. बाबा तुम्ही आनी एक विशय म्हणत जाल्यार इवन फ्लायओव्हर जो इतली वर्सां आशिल्लो तो तुमच्या तुमी टर्मांतल्यानूय जालो, ती एक बरी गजाल जाली की हय. ड्युरींग एक्सपोजिशन टायमाकूय तो येस जालो. येस फ्लायओव्हराचेर कितें जालें जाणा तूं, मामीच्या टायमार न्हू थिंगासर मामीच्या टायमार एक 14 लोक मेलेले, आमचे भाव भयणां, आमचे माय पाय थिंगा मेलेले. आनी कितें जाता न्हू, ती एक बॉटल नॅक कशी आहली आनी डेथ झोन कसो आहलो. आमच्या पाश्रीच्यान तो एक पार्ट, हायवेचो पार्ट तो थिंगाच्यान क्रॉस जातालो हिल्या कुडक्याक. आनी तो न्हू एक देंवती आहा थिंगा. ते देंवतेक लागोन न्हू ते हेवी व्हेकल आसताले न्हू, तेंचो कंट्रोल तेंचो जायनाहलो. ते कंट्रोल जायनासतना ते ब्रेक फेल जाताले, कितें जातालें आनी 14 लोक तेन्ना मेलेले. आनी मामीन खूब ट्राय करून सारकी ती फायल पास करून ते पयले आसतले एटलिस्ट 2011 ते पयले आसतले. थिंगासर 2 कॉलम आहले पळय, फकत कॉलमूच आहले काय ना आनी काम चालू आहलें तेजें. तेन्ना मागीर मामी ना जाली. मामी ना जाली म्हणून ते कामाची मागीर फाटल्यान कोणेच फॉलोअपय करूंक ना आनी तें काम मागीर तशेंच उरलें. मागीर हांवें चिंतलें कितें, फर्स्ट प्रायोरिटी म्हणल्यार हांव दितलो ह्या कामाक. कित्याक जेन्ना तेज्या फाटल्यान मागीर आनीक एक्सिडेंट जाले आनी हांव न्हू एप्रिशिएट करता आमच्या लोकांक, ते आमच्या चिंचवाडे आनी चिंबोरच्या लोकांक. कित्याक न्हू ते अशें फुडें सरोन आमी 2-3 पाट थिंगा रस्ते बंद केल्या. इंजिनियरांनी हाडून आमकां प्रॉमीस केली, कितले जाण प्रॉमीस करताले वयताले, कांयच करिनासले. मागीर एक पाट हांव पासून तेंच्यार भरलोलो आनी मागीर हांव जिखोन येता हांवें फर्स्ट काम केलें म्हणजे हांवें थिंगासर ते रंबलर वाडयले, कित्याक गाडयो थिंगासर स्लो जावपाक. मागीर थिंगा सायन बोर्ड पासून नासलो, गो स्लो नासले, एक्सिडेंट प्रोन झोन मागीर नासले, ते हांवें घाल्लेले. पासून फुड्यान बसून हांवें घालून घेतले ते केले. एसेंब्लीन हांव फाटीक लागोन तेन्ना आमचो ऑनरेबल निलेश काब्राल लागलो. एसेंब्लीन उलोवन मागीर लास्टाक सीएमान म्हाका थिंगासर हें केलें, कितें केलें, एश्युरन्स दिली की आपूण कोता म्हणून. आनी हांव तेका वयता थिंगासर हांव सतायतालो एका काब्रालाक. खंयच्याय फंक्शनाक गेलो हांव तेका विचारतालो, सारको फाटीक लागलो, करूंकूच जाय म्हणून. म्हाका जायच आहलें ते केल्लें. आनी ते हांवें पास करून घेतलें. आनी तो प्लॅन हांवें काडून पंचायतीक धाडलो, पळय असो असो जाला. आनी पयले ते एक बार चार्ट म्हूण आसता एक तेंचे, ते आमकां पयलीं खबर नासली कितें ती. मात ते प्रमाणे ते सारके. आनी हांव म्हणटालो कितें दिलां आमकां पास जाय म्हणून. मात तें न्हू इम्पॉर्टंट, कित्याक ते एक पाटी चार्ट केले न्हू, ते चार्ट केल्यार कितें आसता, ती ड्युटी जाता त्या कॉन्ट्रॅक्टराची. तेणे टायम आसता ती, अमक्या टायमा भितर करूंक जाय, अमक्या टायमा भितर हो स्लॅब, अमक्या टायमा भितर हो कॉलम, अशें तेंचे टायमींग आसता. सो आयच्या दिसा तुमी सॅटिस्फायड आसतले बाबा एक सोपन मामीचें हे जालें म्हणून. मामीचें सपनान चड करून हांव थँक्यू म्हणटा हांव आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. कित्याक तेणें न्हू एक्सपोजिशनाच्या पयलो तो चालू केलो. आतां तो तर चालू करिना न्हू, आमचें एक्सपोजिशन सारकें फेल वचपाचें, कित्याक ट्रॅफीक जॅम जावपाचें. कित्याक तो जेन्ना चालू केलो न्हू, फास्ट इमर्जन्सीचेर तो चालू केलो. आनी तो चालू करून आमचें एक्सपोजिशन तूं जाणा 10 वर्सांनी एक पाट येता आनी सगळे आख्खे वर्ल्डाचे लोक थंयसर येता आनी आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराक सगळे लोक मानता. आनी ते फंक्शनाक तेणें हें काम केलें न्हू, आमच्या फ्लायओव्हराचें व्हडलें काम सारकें आमच्या लोकांक. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो तुजो ग्रावंड, जो स्पोर्ट्स ग्रावंड आयज जे सांजचे लोक कितल्याच दिसती पडटा. सायडीक थिंगा एक्सरसायज इक्विपमेंट्स घातले, तो बऱ्यांतलो बरो एक ग्रावंडूय केलो, बॅडमिंटन कोर्टूय तुवें दिलो. सो हाव डू यू हेजेर तुमचें कितें व्यू? ग्रावंडाचें कितें न्हू, हो ग्रावंड न्हू पयलो स्टार्टिंगेक न्हू थिंगा शेत आहलें. आमचे आदले सिनियर बऱ्यांतले बरे शेवपी, आमचे गोवा स्टेटीक शेवपी, आमच्या व्हडले व्हडले क्लबांक शेवपी आमचे हे प्लेयर न्हू आदी शेतांनी शेवताले थिंगा. आनी थिंगासर न्हू आमचें शेत आहलें, आमचें अबावट 2500 आमच्या डॅडीचें शेत आहलें. आनी तेन्ना न्हू मामी जेन्ना जिखोन येयली न्हू, तेन्ना डॅडीन आमच्या पयली एनओसी दिली, विदावट एक्विजिशन कांय ना. मामीन डॅडीन दिली सायन मारून मामीक.
हें शेत घेवचें म्हूण. मागीर आमच्या फाटल्यान आमचे गांवचे भाव थोडे शेतकार आसले, तेणीय दिले. तें करून खूब त्रास पडटा. तूं जाणा एक राउंड करतलो जाल्यार फकाणां नदी पायली वयर वयता, सकयल येता, खूब त्रास पडटा. आनी प्लस तेन्ना वयल्यान पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसता. ते सगळे वयता म्हणल्यार न्हू कितें जातालें, फायली अश्यो पास करून आमी ती ग्राउंड तो केलो आनी तो मागीर अपग्रेड केलो. आमचो रॉकी म्हणून एकलो आमचो गांवचो भाव, तो डेल्ली आमचो डायरेक्टर आसलो. हम्म. तेणें न्हू तें थिंगासर पास करून हाडलो टाफ. ताका हांव थँक्यू म्हणटा, तेजेर मागता देवा कडेन तेज्या आत्म्याक शांती दिवची. आनी तो ग्राउंड करून मागीर तो CM आनी आमी येवन थिंगासर ओपनिंग केलें. हम्म. आनी ओपनिंग करून मागीर त्या दिसा म्हाका तो डायरेक्टर मेळ्ळो आमचो स्पोर्ट्साचो. तो म्हणलो पळय ताका लॉक मारचें पडटलें, तो स्पोर्ट्साचो आमकां टायमींग आसतलो. मागीर तेन्ना ताका हांवें सांगलें पळय हे ग्राउंड म्हणलें मामीन केल्ला भुरग्यांक, आमच्या भुरग्यांक शेवपाक, आमच्या एका लोकांक मारपाक न्हू. हे आमच्या भुरग्यांक ओपन अप ग्राउंड करपाचो. हम्म. आमच्या भुरग्यांक फ्रिली शेवों दी. कित्याक टायमींग म्हणल्यार तुमकां जाय जाल्यार तुमी करा, केन्नाय तुमकां दिवं जाल्यार आमकां सांगा, अमके दिसा कोणाक दिता फाल्यां. मात आमच्या भुरग्यांक डिप्रायव करूंक येवचें ना. तें पयलें आसतलें सांजचें थिंगासर एटलिस्ट 60 to 70 भुरगे शेवता, हम्म. एटलिस्ट अशें पार्टिशन करून. आनी कितें आसता न्हू, बरें दिसता. आनी भुरगे जितले शेवता न्हू तेंची मायंड न्हू स्पोर्ट्सान वयता. आनी कितें दुसरें मायंडान न्हू तेंच्या तूं जाणा कितें आसता एक फावट मायंडान बिजी ना जाल्यार मागीर तें डेवल्स वर्कशॉप करेक्ट. खबर तें तसलें म्हाका जावंक पावना. नाल्यार भुरगे आयज काल कितें करता, मोटरसायकली घेता. थोडे हांव सगळे म्हणना, मोटरसायकली घेता, भोंवता, फास्ट चलयता, केन्नाय मागीर त्रासान पडटा. हय. तशें जावंक पावना आनी बाबा भुरगे पण वोगोवपाक येता. तुमकां दिसता की फाटलीं जी 4.5 वर्सां पळयत जाल्यार युअर डिसिजन वॉज करेक्ट वेन यू टॉक अबाउट डेव्हलपमेंट तुवें केल्या त्या प्रमाणे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बाबा आपणें जें डिसिजन घेतलेलें तें सारकें कित्याक डेव्हलपमेंट करूंक पावलो म्हणून. पळय स्टार्टिंगेकूच म्हाका न्हू हांव हेजिटेट जातालो. जेन्ना म्हाका म्हाज्या फ्रेंडांनी सांगलें, सपोर्टरांनी सांगलें आनी आमच्या भावांनी सांगलें तूं वच. आनी म्हाका हांव कसलो मनीस न्हू, म्हाका जाय डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंटाक न्हू अशें आडकोय येवंक उपकारना. हांवें पळयलां जेन्ना मामी ऑपरेशनाक हाडली न्हू तेन्ना मामी कशी सफर जाताली ती म्हाका खबर आहा. कितें आसतालें न्हू, आमचे खुबशे लोक न्हू, आमचे सपोर्टर आनी आमचे लोक जावं गांवचे लोक, गरीब लोक, बायलां येतालीं जावं तेंची फॅमिली येताली. तेंचे एक पाट तेंच्या मदें कितें फुफसां जातालीं, कोण तेंकां सतायतालो. आनी मामी मागीर केन्ना केन्ना पुलिसीन फोन मारताली. आनी पुलीस म्हणटाले हांव धाड म्हणटालें. आनी धाड म्हणटाले आनी पुलीस मागीर तेंकांच मारप. आमच्याच सपोर्टरांक कशें मारप. मागीर कोण एकलो भितर ऑपोजिशनान आसा म्हणजे पळय ऑपरेशना म्हणून मागीर ती कामां जायत नासलीं. आनी एक काम करतलो न्हू जाल्यार तुका जालें म्हणटालीं. तुका एक जॉबूय मेळून नासलो एक, आनी कोण तुका पळय पासून नासलो. आनी हांवें तें पळयलां. आनी तसले हितून न्हू कितें जावपाचें, हांव डेली लोकांक घेवन मोर्चा काडूंक वचपाचो आनी लोकांचेर वयल्यान केशी. आनी कित्याक म्हाका जाय न्हू कामां जालेलीं. कामां केलेलीं कितें आसता पळय, इलेक्शनां येता वयता, मागीर तीं कामां करता न्हू ती उरलीं लायफाक. आतां तूं आमचे आतां रोडाचेच पळयता तर रोड आतां आमी रस्ते करता, आमी फ्लायओव्हर करता. ते पयले हांगा लोकांचे एक्सपेक्टेशनूय तेच आसता. पळय लोकांचें तें आसता. नाल्यार आतां कितें म्हणटा लोक, ना तुवें थिंगाच रावंक जालो. थोडे लोक कितें म्हणटा, तूं बसोनूच राव म्हणटा. तूं म्हणटा कांय करूं नाका, तुजें आमकां कामाय नाका, कितेंच नाका. तेंचे सारकें हांव ना म्हणना, तेंचे सारकें. मात एके सायडीच्यान बारीक लोक येता, गरीब लोक येता. ते तेंच्या घराचेर तेंच्या वयर तेंकां हें ना, वयर आसरो ना, तशेंच तेंकां जॉब ना, कांय ना. तेंचें दूख पळोवन न्हू तें तूं मागीर तसले कामां करूंक तूं शकना. तूं थिंगाच बसून उरतलो. मागीर कितें जाता लास्टाक, मागीर म्हणटले 5 वर्सांनी कितें कामां केलीं पळय तोय मागीर आन्सर करचें पडटा. ताका लागून म्हाज्या हिसपान म्हाका दिसता की कामां करपाचीं. कित्याक कामां केलीं न्हू जाल्यार ती सो रुलिंगान रावल्यारूच कामां जाता, ऑपोजिशनान जायना. रुलिंगान जाल्यार कितें जाता न्हू, रुलिंगान तुजीं कामां बरीं जाता, कामां फास्ट जाता, स्मूथ जाता. आनी कितें आसता न्हू, केन्नाय पुलिसाचे सगळे दुसरे कितें इंजिनियर न्हू तुजें मातशें बरें जाता. आयज जेन्ना तुमी रुलिंगान MLA आसा, चेअरमॅनूय आसा हेजे ह्युमन रिसोर्साचे, कशें पळयता ही ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना जॉब्स दिवपाचे हितून, कामाच्या हितून बा? पळय जेन्ना आतां हांव आतां HRाचो चेअरमॅन आहा, HR. हांवें पळयलां न्हू खुबशे लोक न्हू आमच्या गांवांनी अशे बारीक लोक आहा, थोड्यांक चड शिकोवंक नासलेले आहा. तेंकां पासून ते HRान जॉब आहा. सोयी पासून शिकला तेका आमी जॉब दिलेले आहा. आनी व्हडले जॉब कितें आसता न्हू अशें बायलांक आमकां मेळना. आनी हे न्हू चड बरेंतले बरें न्हू हे आमचे HR डिपार्टमेंट. थिंगासर खूब जाण भुरगे म्हाज्या टायमार थिंगा कामाक लागलेले आहा. एटलिस्ट HRान तशेंच गव्हर्मेंटान
म्हाजे हिसपान एक 300 मागीर 350 तरी लोक कामाक लागलेले आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत. आनी तांकां असो म्हाजे सायडीच्यान हांव म्हाजें गायडन्स आहा तांकां. आनी तांकां जॉब तेणी हॅप्पी आहा. तेंचे फॅमिली कितें आसता, एक मनीस एका फॅमिलीन कामाक लागलो हय, म्हणजे कितें आसता न्हू, तेजी पळय माय बाय आसता, तांकांय त्रास जाता. तांकांय मागीर कोणाक कामाक लागलो जाल्यार एटलिस्ट तो बिजी उरता. नाल्यार तो एक बेश्टो हिंगा थिंगा भोंवूंक उरता आनी तो मनीस इरगोन उरता. सो ओवरऑल पळयत जाल्यार तुजी कामाय जाल्या ऑलरावंड डेव्हलपमेंट वर्कूय खूब जालें. हांवें केल्या, म्हाका जाता तितली केल्या. मात ती केन्नाय तूं पयशे न्हू, जितली कामां करता न्हू तितली तुका कामां आनी घेता. कामां केन्नाच काबार जाय. आनी लोक म्हाका सांगता न्हू, म्हाका तेन्ना लायक जाता. जेन्ना लोक म्हाका कडेन इनवॉल्व जाता न्हू केन्नाय, खंयचे भाड्याले जावं खंयच्या कॉलनीचे जावं खंयचे कोणीय. आनी म्हाजें एक न्हू म्हाज्या मनान कितें, एक पासून बरें खंयच्या कोनशाक आहा न्हू, सारकें हितून हेड्यान पासून तो राहा घर न्हू, म्हाजी वीश न्हू ताका रस्तो दिवपाक आनी ताका लायट उदीक दिवपाक. एक पासून हांव ते वोट वा चिंतिना, वोटाचें पळोवन हांव केन्ना वचना. म्हाका एक मनीस म्हाका तो चड व्हडलो, हांव तें चिंतून हांव कामां करता. आयज जेन्ना आमी तुमचो बर्थडे सेलिब्रेट करता, आयचे दीस 4.5 वर्सांनी फुडले 6 म्हयने आनी तेजे फुडले मागीर पत्ते इलेक्शन कशें पळयता तुमी? पळय, फुडलें इलेक्शन न्हू सगळें पळय, तूं काम करता तेन्ना तुका लोक पळयता. हें सगळें न्हू लोकांच्या हातीन आसता. लोक तुका जज करता, लोक सारके बेस्ट जज करपी. कोण काम करता, कोण तुका फ्री आसता, कोण तुका एक्सेसिबल आहा, कोण तुका केन्नाय वयता तुका मेवता. कित्याक आमचें घर तुका सदांच ओपन आहा. आमच्या टायमाचें मातशें ओपन आहलें तशेंच हांवें दवरलां. आमच्या दारान पळय केन्नाच कोण भितर सरतना केन्ना दारार बंद आसना. केन्नाच दारार मारना. आतां केन्ना एक पाट तुका सांगता, एक 5-6 म्हयन्यांनी जावं एका वर्सान आमगेर केन्नाय दारार मारता टट करून. तेन्ना आमकां तो पयस रावनूच गमता, हो मनीस पयसूच रावना. नाल्यार हे एरियेचो आमचो केन्नाच दारार ना. ते लोक येतात आनी आमच्या डायरेक्ट सालान येवन बसता. सो ही 4.5 वर्सां पळयत जाल्यार कामां केल्या, लोकांक पावला. रुदॉल्फ पत्तो आमदार दिसतलो आमकां? हे न्हू देवाच्या हातीन आहा आनी लोकांच्या हातीन आहा. कितें आसता न्हू, देवाच्या हातीन सगलें आहा. मनशान कितलेय चिंतलें न्हू, लास्टाक मनीस हेल्थी आसूंक जायो. हय. देवाचो आशिर्वाद इम्पॉर्टंट. देवाचो आशिर्वाद आहा जाल्यार सगलें चिंता तितलें जाता. आयच्या तुज्या बर्थडे दिसा तुजी मेसेज कितें आसतली तुज्या लोकांक, सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या? सांताक्रूज कडच्या लोकांक म्हाका एक मेसेज आहा की सगळ्या लोकांनी आयज बर्थडेक येवचें आमच्या. आनी कोणाक कार्ड बा दिवपाक चुकल्यार तुमी सोजमन घेवचें. कित्याक तसलें म्हाका इंटेन्शन ना कोणाकूय सोडपाचें. म्हाका जाय सगल्यार येयलेले. आनी तुमी सदांच मामीक सपोर्ट केलोलो आहा. तेच भाशेन तुमी आमकांय सपोर्ट, म्हाकाय सपोर्ट करचो. आनी मामीच्या आशिर्वादानूच हांव चलतां. आनी तुमकां जाय तशेंच म्हाका करपाचें. हांव केन्नाच म्हाज्या मनान हांव म्हाका जाय तशें करिना. केन्नाय कसलें काम पासून करतना हांव सदांच सांगता तुमकां जाय तशें तुमी करा म्हणून. आनी दुसरें कितें, म्हाका सगळें क्रिस्टल ओपन क्लियर रावपाचो आहा. आनीक केन्नाय लोक आमच्या दारान येयलो न्हू, केन्नाय स्पिकर ऑन दवरूनच हांव उलयतां. कित्याक न्हू तेंकांय गमपाक आनी तेय इनवॉल्व जाता. आनी तेंकांय आयकूं येता हांव कसो उलयतां, कितें उलयता. आनी सगळे लोक कशे एकठांय आनी मोगान रावन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी एक रावंक जाय. कितें आसता पळय, आमी आयज आहा फाल्यां ना. कितें आसता न्हू, अशें राग बा धरून एक पाट हांवें जर कोणाचेर राग बा धरलो जाल्यार ते धरून वयतले आमी. सगळे एक राबोन आमी एकवटान आमी सगळे रावत जाल्यार आमच्यान आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वन ऑफ द बेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी इन गोवा ही म्हाजी विश आहा करपाक. आनी हें जावंक शकता फकत तुमच्या सपोर्टान. थँक्यू बाबा, ते वेळ दिलो म्हणून. विश यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे वन्स अगेन आयच्या दिसाक. ओके.